नमस्कार. तनुज अडवलपालकर. आज देशाचे संरक्षण मंत्री, माजी संरक्षण मंत्री आणि गोंय राज्याचे 3 वेळा मुख्यमंत्री पद्मभूषण मनोहर पर्रीकर आज तांगेलो बर्थडे. हांव सकाळी आज तांकां थंयसर पांयां पडून आयलो. इतल्याच खातीर मनोहर बाई बरोबर काम केलां आणि काम करता आसतना बारीक सारीक गोष्टी कशा पद्धतीन लक्षान घेवन ताजेर काम करप आणि ती गजाल पूर्णत्वाक कशा पद्धतीन व्हरप आनी हाडप हो जो कल तांच्या मदीं आसतालो न्हय, तो म्हाका खंयच्याच मुख्यमंत्र्या बरोबर दिश्टी येवना. आज जेन्ना मनोहर बाईची उगडास काडटा, 17वी तांगेली पुण्यतिथी, 17वो तांगेलो बर्थडे, ह्या जन्मा दिवशी कित्याक उगडास येता? आमी आवर्जून तांगेलो बर्थडे सेलिब्रेट करतात. आय एम एन एक्टिविस्ट, पण बरी गजाल ही बरी आणि वायट गजाल ही वायट म्हणपाची कापासत एक्टिविस्टां बरोबर आसा, तांच्या भितर आसाय. आणि म्हणून म्हणटा की असे कितलेच तरी व्यक्ती जन्माक आयले आणि गेले, पण ठसो उमटून आपलो ठसो थंयसर दवरप, उमटून वचप, ताका एक कार्य करपाची गजाल आसता आणि लोकांनी तुका उगडास काडपाची आसता. जेन्ना ते पयलींच मुख्यमंत्री जाल्ले तेन्ना लोकांनी डेव्हलपमेंट म्हणटा तो कितें प्रकार पळयलो आणि डेव्हलपमेंट कसले? सुंदर बरे रस्ते आणि टिकाऊ रस्त्यां, सुंदर आणि टिकाऊ रस्ते, ब्रिजेस. आज गोंयभर जे मोठ्या प्रमाणात ब्रिजेस पळयता पळय, ते मनोहर बाई खातीर पळयता. तिसरी गजाल, प्रशासनाचेर मजबूत पकड. कोणाक कापासतात नाशिल्ली हांगासरली फायल थंय बेटी व्हरपाक आनी मन की बात करपाक. कित्याक खबर आहा? तांकां खबर आशिल्लें की तो थंय बसला पळय, तो गबात करून तुका घट धरतलो आनी गिळून तुका डायजेस्ट करून सुद्दां उडयतलो आशिल्लो. सो ती भिरांत आसा पळय, ती एडमिनिस्ट्रेटर म्हणून एडमिनिस्ट्रेशनाचेर कशा पद्धतीन भिरांत दवरप ताका खबर आशिल्ली. कारण तांकां हें खबर आशिल्लें की मनोहर पर्रीकर नाका जाल्लें सोंसून घेवंक शकना आनी ब्युरोक्रेटांक ताणें त्या पद्धतीन दवरिल्ले. चोरी केल्या नंतर तांकां सस्पेंडूय केल्या आनी चोरी केल्या तांकां घराय धाडल्या. ताणें सांगपाचो विशय इतलोच आसा की हें सगळें उलयता आसतना मनोहर बाईची कित्याक आठवण चड आयली आज तांगेलो बर्थडे आसा तो आसात. आनी हें औचित्य धरून हांव मुद्दम उलयतां की आयच्या सरकाराक म्हाका दिसता मनोहर बाईचें शिकून घेवपाची गरज आसा. मनोहर बाईन हें सरकार तयार केल्लें, पार्टी पक्ष फुडें येयल्लो, त्याच पार्टी पक्षाची ध्येय धोरणां घेवन फुडें हें सरकार वचूंक आशिल्लें. पण हें सरकार जे प्रमोद सावंताचें सरकार आसा, हें सगळ्या स्तरांचेर फेल जाल्लें आसा. फाटल्या दिसांनी तुमी आतां पळयलें, रोमियो लेन, बर्ज बाय रोमियो लेन, ताज्या नंतर आनी एक खंयचो तोय बंद केलो. अशें अजून कितलीच तरी आस्थापनां इलिगली चालू आसा. फायर डिपार्टमेंट मोठ्या प्रमाणात ज्या जाग्यार आमकां दिसता की जे फायर फायटर जे खऱ्या अर्थान आसा ते काम करतात, आपले जिवाची आहुती दितात. फायर फायटरांचे उलयता हांव, फायर डिपार्टमेंटातले. पूण तो डायरेक्टर बसला पळय, तागेले आतां खूब भायर सरला. तो आतां घरा वचच्या टायमार ताका एवॉर्डां जाय आतां. ते मातशें पळय. एडमिनिस्ट्रेशनान कित्याक तुगेली वचक ना, हाका रिजनां एंड नंबर्स ऑफ रिजन. जॉब स्कॅम खंय पर्यंत पावता सुत्रां? खंय पर्यंत पावता सुत्रां? ताज्या नंतर
पुलीस प्रशासन फेल्ड टू गिव जस्टिस, लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन, हे जेन्ना सगळे पळयतात पळय आमी, तुगेलो मायन्स डिपार्टमेंट अजून पर्यंत मायनिंग स्टार्ट जायना. चवथी गजाल मुद्दाम सांगता, चवथी गजाल कसली, तुगेले ते एक्सायज डिपार्टमेंट तांचेर तर सामको फातर पडला. आनी म्हाका दिसता गोंयकारांनी व्हडले फातर हाडपाचे मायनी वयले आनी तांच्या तकलेर घालपाचे. कित्याक खबर आसा, चोरान चोर व्हडले हे एक्सायज डिपार्टमेंट. आयकूंक येता दिसाक खंय 5 कोटीचो इल्लीगल सोरो वता भायर आनी तसोच भायलो सोरो खंय भितर येता. तो हे मुख्यमंत्र्याक आमी सांगचें पडला. बज बाय रोमियो लेन तो सौरव लुत्रा जो आसा ताणें खंय ऑलरेडी नांवां घेतल्या, पूण ती मिडियान येवची ना. कारण कित्याक खबर आसा, तागेलें लिंक खंय कोणा कडेन आसा आनी आमी तें लिंक जर वयर काडीत जाल्यार आमचेर एक वेळ केसी जावं शकता. सांगपाचो हेतू म्हजो इतलोच आशिल्लो की गोंयान ज्या पद्दतीन मनोहर भाईचें सरकार आशिल्लें ते कशा पद्दतीन लोकाभिमुख आशिल्ले ते लोकांनी पळयलें. आनी आज भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा, रन बाय तुगेलो प्रमोद सावंत, कशा पद्दतीन आसा तें लोकांनी पळयलें. आनीक बाबा असलें सरकार केन्ना गोंयान येवचें न्हय म्हूण देवाचरणी मागता. आनी मनोहर भाई कडेन मागता की भाई, तुजो फोटो जरी लोकांनी फाटल्यान दवरून आनी चेरीचेर तुजो फोटो दवरून, म्हणजे त्या खुर्चेचेर तुजो फोटो दवरून सांगलें जायत की हांव भाईन जी कितें वाटचाल हाडली त्याच वाटचालीचेर आपूण फुडें वतलो, तोच मार्ग हांव अवलंबन करतलो आनी तुजें प्रशासन जशें आशिल्लें तशेंच आपूण चलयतलो. म्हणपाक खूब सुंदर, पण तें करपाक तुजे काळजांच्यान येवपाक जाय. सो मागता सगळ्यां कडेन, आज मनोहर भाईक आर्का वखदां आसतना देवा कडेन मागता आनी मनोहर भाई कडेन परत एकदां मागता की सद्बुद्धी दी तुज्या ह्या चीफ मिनिस्टराक आनी ह्या सरकाराक की गोवा आनी गोंयकारांक फुडें व्हरपाक जाय म्हणून. कारण गोवा आनी गोंयकार फाटीं वचत रावल्या आनी फक्त नॉन गोवन्स हांगासर येवन ज्या पद्दतीन इल्लीगल आस्थापना चलयता आनी नॉन गोवन्सांक हाडून थंयसर एम्प्लॉय करता, हाचो अर्थ स्पश्ट आसा. गोंयकारांच्या एम्प्लॉयमेंटाचेर तुवें अक्षरशा फातर दवरला आनी उदक घालें तांचेर, आनी गोंयकार आज जॉबा खातीर वण भटकता. ताज्या खातीर सरकाराची ध्येय धोरणां जेन्ना थारयता तेन्ना तुजें मानसीक दृश्ट्या आनी मनांच्यान आनी काळजांच्यान म्हणटा पळय तशें बरें चिंतात जाल्यार तें बरें घडटा. आनी मागता परत एकदां गोंयकारांनो, जायत जागे. मनोहर पर्रीकाराचो तो एक काळ आशिल्लो तो गेलो. आज हो काळ वेगळो आसा. हो काळ आमकां जर परतून उलटून जर उडयतलो जाल्यार आमकां ह्या सरकाराक घरा धाडचें. धन्यवाद.